Okay ka. Paulo po niya. Ito. Ito. लांबन मध्ये Saya ada mau masuk. आता हात धरतो तो 2 मीटर राव बरं याला मागचं राव बरं त्यासाठी काम असतं साढ़े 12 कागद घातले
Member of Parliament of Francisco Sardina, Vice President of the party MK Sheikh, Congress Secretary Anish Naik, President Bharat Madhekar, also Mapsat, candidate आणि councillor सुधीर कांदोळकर. आता आम्ही take this solemn pledge that I will work for the emotional oneness and harmony of all the people of India, regardless of caste, resolve all differences among us through dialogue and constitutional means without resorting to violence. I further pledge that I shall work hard to end the terrorism and violence. Statehood to many of the northeastern states and even for Goa, our twin aspirations were for recognizing Konkani as official language and statehood. He fulfilled the twin aspirations of Goa and Goans for making Konkani the official language and for statehood. Once again, we owe our hate to this great man who made India what it is today, indeed a superpower in the world. Celebrating 76th birth anniversary of our late Rajiv Ji. He became one of the youngest prime ministers of this country. Maybe at that time, he was also one of the youngest prime ministers in the world. He brought so much of changes in this country because he followed our late Indira Ji after that. We were lagging behind in many fields. So he brought India forward. Whenever he addressed the United Nations, everybody appreciated. In information technology, we were behind many countries. During his tenure, he did so many things in this country and we came forward. So we can say he is the modern architect of our information technology. And today, we are marching forward with these ideals. But we have seen in today's governance, there is more of a show, more of a talk, but less of things happening. Our economy is going down in every field. We have seen now what has happened to COVID. We had shut down when there were hardly any cases. And today, I think we are third in the world. So we are marching forward as far as COVID is concerned. And we are totally backward in our economy. Same thing is happening in Goa. So I hope this government will open the eyes and instead of dividing the country today what we see, they will unite the country as it was earlier and march forward so that the dreams of our ancestors, freedom fighters, the dreams of the various Congress governments which rule this country, finally their dreams will come true. ओके राजीव गांधी आज राजीव गांधीची बर्थ एनिवर्सरी आनी त्या निमित्यान आमी सगळे हांगा ताका आर्गां ओंपपाक जमिल्ले आसा. राजीव गांधीचें कॉन्ट्रिब्युशन फॉर मॉडर्न इंडिया आख्ख्या देशाक खबर आसा. आधुनीक भारताचो शिल्पकार अशी ताची वळख आसा आनी तातूंतल्यान आज पळयता आमी आज पॅन्डेमीक आसा. आज कोविड-19चो मोठ्या प्रमाणाचेर प्रसार जाला. अशा वेळाचेर आतां मिटिंगी घेतल्यो जाल्यार प्रॅक्टिकली व्हर्च्युअल प्लॅटफॉर्माचेर आमकां मिटिंग्यो कॉन्फरन्सीस घेवच्यो पडटा.
ज्याची सुरवातेची बुन्याद ही राजीव गांधी त्या काळात घाली आणि म्हणून आमी आज ताका हांगा आर्गां ओंपपाक जमिल्ले आसा काँग्रेस पक्षाचे वतीन. त्याच भशेन आज गोंयकाराच्या दृश्टीन आनी एक म्हत्वाचो दीस, खोशयेचो दीस. कोंकणी भास 8व्या वळेरींत आज घाल्ली गेली. त्या खातीर हांव सगळे कोंकणी मोगीचे कोंकणीचे खातीर जाणी योगदान दिलां त्या सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. तांकांय परबी दिता की तांचे सगळे प्रयत्न आयच्या दिसा फळाक पावले. काल गव्हर्नरूय कोंकणीन पयले फावट सपोर्ट घेतलो तुमकां कितें सांग? गव्हर्नरान काल कोंकणींतल्यान शपथ घेतलो. एक अत्यंत बरी गजाल आसा अशें हांव मानतां. म्हणजे ताणें कोंकणीच्या अस्मिते बरोबर गोंयच्या अस्मिते बरोबर आयडेंटिफाय जावपाचो प्रयत्न केलो. लोकांची ताजे कडल्यान अपेक्षा आसा. लोकांक दिसता की लोकांची एस्पिरेशन कितें आसा ताजेरय गव्हर्नर लक्ष दवरतलो. परत भितून यो मातशें हे सायडीन पळया हात धर. राजीव गांधीची बर्थ अॅनिव्हर्सरी आज. तुमच्यामध्ये बाप ऑपोजिशन लीडर नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत, तुमचा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बाब नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर बाब फ्रांसिस्को सार्दिन, तुमचा वाईस प्रेसिडेंट बाब एम के शेख, ट्रेझरर शंभूभाऊ बांदेकर आणि विथ प्रेसिडेंट मोहन मांडवकर आणि तुमचे सगळे जमिल्ले भाव बहिणी. ऑपोजिशन लीडर दिगंबर कामत 2 उतरां सांगतले. कार्यक्रमाक हजर आशिल्ले खासदार माजी मुख्यमंत्री श्री फ्रांसीस बाब सार्दिन, आमचो पक्षाचो उपाध्यक्ष बाब एम के शेख, ट्रेझरर बाब शंभूभाऊ बांदेकर, यूथ काँग्रेसचो अध्यक्ष बाब वरद, म्हापशेचो कावन्सिलर बाब सुधीर कांदोळकर, पक्षाचे सगळे पदाधिकारी, भारताचो सगळ्यात तरणाटो प्रधानमंत्री अशी ताची वळख आसा तो स्वर्गीय राजीव गांधी हांची आज 76वी बर्थ एनिवर्सरी आनी ताका त्या निमित्यान श्रद्धांजली अर्पण करपाक आर्गां ओंपपाक आमी हांगा जमिल्ले आसा. राजीव गांधीचें कॉन्ट्रिब्युशन संपूर्ण देशा खातीर अत्यंत म्हत्वाचें ठरलें आसा. म्हणजे आमी ताका म्हणटाले की आधुनीक भारताचो शिल्पकार. इंडियेक जर मॉडर्न इंडिया करपाचो प्रयत्न जर सिन्सियरली कोणें केल्लो आसत तर त्या वेळाचेर बाब राजीव गांधी. ताजें एक्चुअल एक्सपिरियन्स आज आमकां कळटा. आज कोविड पॅन्डेमीक चालू आहा, कॉन्फरन्सी घेवपाक मेळना, मिटिंग्स घेवपाक मेळना, चड जाण एकठांय येवपाक जायना. अशा परिस्थितींत आज सगळें चल्लां तें व्हर्च्युअल प्लॅटफॉर्माचेर चल्लां. म्हणजे कोण मंत्री कॉन्फरन्स करतलो, स्टेट लेवल मिनिस्टरांची व्हर्च्युअल कॉन्फरन्स, कोण आनी कितें करतलो सगळें व्हर्च्युअल. ह्या व्हर्च्युअल प्लॅटफॉर्माची बुन्याद जर ह्या देशांत कोणें घाली ती स्वर्गीय राजीव गांधी. म्हणजे ताजें जें स्वप्न आशिल्लें तें स्वप्न पूर्ण जातना आज ताचो उपयोग ह्या देशाक कितलो जाता हें आमकां आयच्या परिस्थितींत कळून येता. गोंयचे खातीर ताजें कॉन्ट्रिब्युशन आमी विसरपाकूच शकना. कारण गोंय युनियन टेरिटरीच्या हातूंतल्यान स्टेटहूड गोंयाक दिवन राज्य केलें. म्हणजे आमी अशेंय म्हणपाक शकता की आधुनीक गोंयचो सुद्दां तो एक शिल्पकार आशिल्लो. आनी तातूंतल्यान ताजी जी डिसिजनां जालीं, म्हाका त्या वेळार हांव कावन्सिलर आशिल्लो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो, म्हाका 3 दीस कॉन्फरन्साक भाग घेवपाक मेळ्ळो बेंगळुराक. 73rd आणि 74th अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंटाचेर 3 दिसांची चर्चा डेमोक्रेटीक पद्दतीन ताणें घडोवन हाडली. आनी तातूंत भितर सरपंच, म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर्स हांकां सगळ्याक आपयले, तांची बाजू आयकून घेतली आनी तातूंतल्यान तयार जालें 73rd 74th अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्युशनल. वोटिंगाच्या वेळार ताणें तरणाट्या कडेन लक्ष दिलें. 21 वेल्यान वोटिंगाचें एज 18 केलें
अशी खूबशी कॉन्ट्रिब्युशन्स ह्या देशा खातीर ताजे आसा ते कोण विसरपाक शकना. आनी आयच्या ह्या दिसा ताजे आमी बर्थडे एनिवर्सरी सेलिब्रेट करता आसतना आमी कार्यकर्त्यांनी सगळ्यांनी ठरोवपाक जाय की ताजें जें स्वप्न ज्या पद्दतीन ताणें काम केलें, ज्या पद्दतीन ताणें कार्यकर्त्यां कडेन रेपोर्ट सारलो, ज्या पद्दतीन ताणें कार्यकर्त्यां कडेन मिळून मिसळून काम करपाचो प्रयत्न केलो, तसो प्रयत्न जर आमी सगळ्यांनी जर करप जाल्यार म्हाका खात्री आहा की राजीव गांधीच्या स्वप्नांतलो भारत साकार करपाक आमी योगदान दिवपाक शकतले. आयचो दीस गोंयकारांच्या दृश्टींतल्यान आनी एक खोशेचो दीस, आनी ते म्हणजे आयच्या दिसा कोंकणी भाशा ही 8व्या वळेरेंत गेल्ली. आनी म्हणून ह्या दिसा हांव सगळ्या कोंकणी मोगीचो, कोंकणीचे कार्यकर्ते, कोंकणीच्या मुवमेंटात सगळे तन मन धन घालून दिल्ले असे जे लोक आसात तांकांय सगळ्यांक हांव परबी दिता, तांचे हार्दिक अभिनंदन करता. देव बरें. ऑपरेशन आणि त्याचबरोबर चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत, आमचे सगळे पार्टीचे अधिकारी हांगाचो मिल्यान ज्येश्ठान आयज सांगले ते भशेन आमी हिंगा हाजीर आसात. आमच्या सोंपलेल्या सुर्गेस राजीव गांधीचो वाडदीस बर्थ एनिवर्सरी आमी हो मनोवपाक. तो भुरगोच आसतना मेलो, पूण एक म्हणणी आसा आमी सगळ्यांनी व्हरपाक जाय. कितले वर्सांचो मेलो ते इम्पॉर्टंट न्ही, पूण जितो आसतना कितें जें करून दवरलां तें एकदम म्हत्वाचें, आनी ताजेर बेस करून आमी मनशाक वालोर दिला. सांगले ते भशेन राजीव गांधीन ज्यो भारतांत वस्तू केल्ल्यो आसात त्यो पिळगेक उरपाच्यो. जे पयले 21 वर्सां जी वोटींग एज जी आशिल्ली तांणी त्यो 18 वर्सां करून आमच्या तरणाट्यांक एक सोयीक दिलो. तांणी वांटो घेवपाक डिसायड करूंक कोण आमचे अधिकारी आसतले ते. तेच बरोबर आमच्या महिलांक तांणी रिजर्वेशन हें केल्लें आसा. आनी देशांत टॅक्नॉलॉजी, इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी, IT जी आसा तो हिंगा हाडपी. आनी सांगले ते भशेन आयज तें केल्लें म्हूण ही सगळीं सोंपेपणां जी आयज आमच्या सरकाराक आनी देशांत आमी पळयल्ल्या सगळें ऑनलायन हें तें तेन्ना केल्लें म्हूण आयज आमच्यान करूंक शक्य आसा. कित्याक केदेंय बिल्डींग काडलें आनी बुन्याद ना सारकी ना जायत तें मोडूंक शकता. आनी बुन्याद तरी बरी आसत त्या बिल्डिंगाक कांय जावपाचें ना. ही बुन्याद बाब राजीव गांधीन जेन्ना तो प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो, एक तरणाटो प्रायम मिनिस्टर, आमची सगळी इंदिरा गांधी तिच्या मरणाच्या फाटल्यान ताका एक सोयेक मेळ्ळो आनी तेन्ना हें सगळें ताणें करून दाखयलें. ताजी सपनां आसात देशाचे खातीर आनी तेच भशेन पार्टीचे खातीर. आयज आमची पार्टी जायती फाटी आसा तेन्ना आमचे जे तरणाटे जे आसात जाका आमी म्हणटात यंगस्टर्स, तांणी मुखार येवपाक जाय, पूण कार्य करपाक जाय, उलोवपाचें थोडें करपाक जाय. आमी आज पळयलां ते उलयताय सुबेज आनी काम करतात न्ही. आमी तर परते तर येतल्यात मुखार. आमची पार्टी जी राजीव गांधीच्या टायमार जी आशिल्ली ती तरी परती जातली. आनी सगळ्यांनी जाणट्यांनी भुरग्यांनी हान मारपाक जाय आनी पार्टीचें काम करपाक आमी सुरवात करपाक जाय. हें काम करून आमी केल्यारूच आमची पार्टी वयर सरतली. आनी जें आमकां फावंडेशन घालून दिल्लें आमचे काँग्रेसा अधिकाऱ्यांनी तें आमी परतें राजकारण करपाक आमकां परतो सोयेक मेळटलो. कित्याक आज आमी पळयल्लें आसा धर्माचेर सगळ्याचेर डिविजन चल्लेलें आसा. तें काँग्रेसान केन्नाच करूंक ना. काँग्रेसान सगळ्यांक एकवट करपाक प्रयत्न केल्लो आसा. तेन्ना आयज आमी राजीव गांधीच्या
बर्थ एनिवर्सरी दिसा एक आमी सुपूत घेया की सगळे आमी वावुरतले तांची जी मार्गदर्शन जें आसा ताचे खालाक आमी काम करून परतो काँग्रेस फ्लॅग जो सकयल देंवलो आसा तो परतो वयर हाडून ह्या देशाचे आनीक पावटी सरकार करून जे कामां हाती पडलेलीं आसा ते मुखार काँग्रेस पार्टी करून दाखयल्लो हें आमी ताका आश्वासन दिवन आयज हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. Finance cooperative society. It was in public domain, so there is no question. Whatever it is in public domain. I'm ekla na thai. There are too many people. There are at least 200, 300 people there when the photographs are. So I don't give much importance to that. For public function, we go everywhere. Anybody calls for any function in my constituency, whether it is a shop, whether it is some other studio, whether it is society, whether it is financial body, we attend. So we don't check about the credentials of each and every. सर ये केस का वजह से आप कुछ डिमांड करने के लिए चाहते हैं कि My party has already put up a demand, so I don't have any comment. BJP is asking for an investigation in that photo. Yeah. BJP is asking. Whatever investigation they are free to do. Thank you. 27 ಗೊತ್ತಾಗಿದೆ 76. माझं काय ಮೊದಲು